Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Join Congress social media team he campaign संपूर्ण देशांत लॉन्च केल्ली आनी ताजोच पार्ट म्हणून आज आमी गोंयांत, गोंय राज्यांत ही कॅम्पेन लॉन्च करतात. आज आमी सगळे जाणात की सोशल मिडियाची प्लॅटफॉर्म्स सगळ्यांत बेस्ट मोड ऑफ कम्युनिकेशन अशें आज सगळ्यांचें म्हणणें आसा. पूण आमी खूब फावटी पळयतात की ह्या माध्यमाचो दुरुपयोगी जाता. काही पक्ष ह्या माध्यमाचो उपयोग काँग्रेसच्या लिडर्सांक, म्हणजे जायत मागीर पंडीत जवाहरलाल नेहरू जायत, महात्मा गांधी जायत, इंदिरा गांधी जायत, हांची इमेज टार्निश करपाचो सुद्दां प्रयत्न जाता. आनी म्हणून काँग्रेस पक्षान ठरयलें की आमची सोशल मिडिया टीम ही तितलीच बऱ्या पद्दतीची आसपाक जाय, स्ट्रॉंग आसपाक जाय आनी म्हणून ही काल कॅम्पेन लॉन्च केल्या. काँग्रेसचो इतिहास म्हणजेच भारत देशाचो इतिहास आसा, विशेषतः स्वातंत्र्य लढ्याचो इतिहास आसा. ह्या स्वातंत्र्य लढ्यान ज्या देशभक्तांनी आनी नामनेच्या पुढाऱ्यांनी अनेक प्रकारे त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो, कांय जाणांनी आपलो जीव दिलो, बलिदान केलें, हे सगळ्यांचें कार्य पाठीशी आसा म्हणूनच हो देश आजच्या ह्या घडी पर्यंत इतक्या मोठ्या प्रमाणान फुडें सरूंक पावला. आज जे नेते जाल्ले आसात हे नेते किंवा त्यांचे पूर्वज तशा प्रकारच्या लढाईन, स्वातंत्र्य लढाईन ताणें कोणेंच भाग घेवंक ना आनी म्हणून साहजिकच तांकां खंय स्थान उरलें ना. कॅम्पेन आतां सुरू केला तो ताचो एक भाग आसा. अशा साठी तो भाग आसा की जे तंत्र तुमी वापरतात बदनाम करपाक, वायट करपाक, तेच तंत्र, तीच टॅक्नॉलॉजी आमी वापरूंक सोदतात पूण बरें करपाक. जो खरो इतिहास आसा तो परत परत लोकां समोर दवरपाक हो आमी तातूंतल्यान प्रयत्न करतले. त्यासाठी सुरवात आसा.